ulasani sorvesvorak wakanat sogliamonciano devakayo kura ulasani sorvesvorak wakanat sogliamonciano devakayo kura sorvesvoraci sevakura annodantaci buktigura sudgidagaun bidosora sontosalia devamukan Alleluia, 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 ulasani sorvesvorak wakanat sogliamonciano devakayo kura ulasani sorvesvorak wakanat sogliamonciano devakayo kura. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवी आसूंक. तुमचे सोवे आसूं. मोगाळ बाबा भयणीनो, आज आमी बुवा मोर सायबिणींक मान दिता. तशेंच बोगसोण्या दिवंक आनी घेवंक राजी जावन जेजूच्या गोवाय जावंक ह्या विशयाचेर नियाळ करता. बोगसोणें सोगल्यांक कितलें गरजेचें तें आमकां वळखून घेवंक हो विशय आपयता. जितलें आमी दुसऱ्यांक बोगशिता तितलो देव आमकां बोगशिता. हें देवाचें बोगसणें अणभवूंक आनी एकामेकाक बोगसून जिवंक आनी बोगसण्याचीं हात्यारां जावंक ह्या मिसांत मागुया. तशेंच पॅरिश पास्टल कावन्सिलाच्या वांगड्यांक, ऑल्टर सर्वस, देव संदेशकारांक, तरणाट्यांक आनी असादारण म्हणयाऱ्यांक आनी आमकांय देवाची भलायकी आनी कृपा ह्या मिसांतल्यान मागून घेवया. आनी ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो गुडास करुया आनी देवा थंय आनी एकामेका थंय बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोळान उचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत वा घेवन सदांच वार मारीक सगल्या देवतांनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. प्रार्थुया, ओगेपणान आमची मागणी करुया. जें सगलें आमी मागूंक सोदता त्या वेळार हे मागण्या बराबर बापाच्या हातांत घालुया. कोनवाळ्या बापा, भाग्योंत आंकवार मारयेक जेजूचे मायेक आमी भोगतीन वण दिता. तिचे दयाल विनवणेन सगल्या संकश्टांतली आमकां निवार. तुजे शांतीन आमी सदां जयशी कोर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव
पवित्र आत्म्या सांगाताची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. चितान देवाचें उतर आयकुया. एजिकेल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचो. सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. मनशाच्या पुता तूं फितूर घराण्या मोदें जियेताय. दोळे आसून तीं पळयनात, कान आसून तीं आयकोनात, कित्याक तीं कोरेपोणी फितूर घराण्यांतलीं. तूं मनशाच्या पुता निर्वासनांत बसूंक तुजी पोटली तयार कर आनी दिसा उजवाडा तांच्यान तुका पळोवंक जाता तेन्ना तुजो गांव सोडून वच. तांच्या दोळ्या मुखार पोदेशी कसो आसाय त्या जाग्यार तांव दुसऱ्या जाग्यार वच. ती घोडयेक आपूण फितूर घराण्यांतली म्हूण ओळखूंक पावतली. तांच्या दोळ्या मुखार दिसा उजवाडा तुजें सामोण निर्वाशी काटली पोटली कशी तूं बांदतलोय आनी सांजे तांच्या दोळ्या मुखार निर्वाशी लोक भायर सोदता तसो तूं भायर सोदतलोय. ती पळयता आसतना वणटीक बुराक कर आनी तांतल्यान भायर सर. तांच्या दोळ्या मुखार तुजी काटली पोटली कांदार मारतलोय आनी काळोख पडलो म्हणसर भायर सरून वेतलोय. गांव पळयना जावूं तुजें तोंड धांपतलोय, कित्याक इस्रायेलाच्या गोराण्या पासत हांवें तुका एक कुणा केल्या. म्हाका फॉर्मायलोलें तशें हांवें केलें. एक निर्वाशी मनीस आपलें सामोण तयार कोता तशें दिसा उजवाडा हांवें म्हजी काटली पोटली बांदली आनी सांजे म्हज्या हातान हांवें वणटीक बुराक केलो. काळोख पडलो तसो हांव भायर सरलो आनी ती पळयता आसतना म्हजी काटली पोटली हांवें कांदार मारली. दुसरे सकाळीं सर्वेस्पराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. मनशाच्या पुता इस्रायेलाच्या घराण्या त्या फितूर घराण्या तूं कितें कोताय गा म्हूण तुका विचारूंक ना. तांकां सांग, सर्वेस्पोर अशें सांगता, हें बाकीत जेरुसलेमाच्या कुंवरा विशीं आनी खंयसरूय रावतेल्या इस्रायेलाच्या आख्या घराण्यांतल्या लोकां विशीं. अशें सांग, हांव तुमकां एक कुणा. हांवें करूंक दाखयलें तशें तांकां घडटलें. तीं पोदेसांत वेतोलीं, निर्वाशी जातोलीं. ताचो कुंवोर काळोखांत आपलें सामोण कांदार मारतलो आनी भायर सरूंक वणटीक केल्ल्या बुरकांतल्यान भायर सरून वेतलो. आपल्या दोळ्यांनी गांव पळयना जावूं तो आपलें तोंड धांपतलो. देवाचें उतर हें. देवाचे गोडकार. आमचो जबाब जावली. सर्वेस्पराचीं कोतुत्वां कोदींच विसरूं नाका. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्पराची कोतुत्वां कोदींच विसरूं नाका. तोरी आसतना बोव त्या देवाची ताणें परिक्षा केली आनी ताका चाळयलो. तांच्या यादनिकांक तांणी पाठ केली. आपले पुर्वजा भाशेन नीट वाट सोडून ती अविस्वाशी जाली. सोदोळ दोनू भाशेन घातकी जावून ती तिचेर पोतली. जबाब. सर्वेस्पराची कोतुत्वां कोदींच विसरूं नाका. दोंगराचेर कुट्या देवाक बसूंक तांणी ताचो राग पेटयलो आनी मुती करून ताका तिडकायलो. हें सगळें आयकोना फुडें देवाचो राग पेटलो. इस्रायेलाक ताणें साफ सोडून उडयलो. जबाब. सर्वेस्पराची कोतुत्वां कोदींच विसरूं नाका. आपले पोदवेचें
स्थान ताणें गुलामपणाक सापडूंक सोडयलें. आपल्या मोहिमेचें बिराड दुस्मानाच्या हातान पडूंक दिलें. आपले इस्पोचेक तोरवारींनी मोरूंक भोरचिली. आपणे विचून काडलोल्याचेर इतलो ताचो राग. सबाक सर्वेस्पराची कर्तृत्वां कधीच विसरूं नाका. उद्गार. Sorvesporak zui, sorvesporak zui, sorvesporak zui zui. Sorvesporak zui, sorvesporak zui, sorvesporak zui zui. तुज्या मुखामोळाचो पोसोड तुज्या चाकरांचेर फाकूय आनी तुज्यो याज्ञा म्हाका शिकूय. Sorvesporak zui, sorvesporak zui, sorvesporak zui zui. Sorvesporak zui, sorvesporak zui, sorvesporak zui zui. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूंक. तुमचे सोबे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. पेदरून जेजू सरशे येवन म्हणलें, सायबा, कितले फावटी म्हज्या भावान म्हजेर चूक केल्यार हांवें ताका बोगसूचो? 7 फावटी लेगून? जेजून ताका साप दिली. 7 फावटी न्हय, पूण 70 फावटी 7. त्या पासत आपल्या चाकराचो हिशोब घेवंक सोदतल्या एका राजा परी सर्गीचें राज. हिशोब घेवंक सुरू करतोच 10,000 ताल्यांत आसलोल्या एका चाकराक राजा मुखार हाडलो. फारीक करूंक ताचे कडेन कांयच नासलें, देखून ताचे बायलेक, भुरग्यांक आनी ताचे लागीं आसलें नासलें तितलेंय विकून आनी रीण फारीक करूंक ताच्या दोनयान हुकूम घालो. तेन्ना हात पांय पडून चाकरान ताचे कडेन अशें मागलें, तोकोस काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक करतां. चाकराच्या चुरचुरे धरून दोनयान ताका सोडलो आनी ताचें रिणूय बोगशिलें. हो चाकोर भायर गेल्या उपरांत ताका 100 दिनां देव आसलोलो आपणा बरोबरचो एक चाकोर ताका मेळ्ळो आनी ताका धरून तो ताची गोमटी पिडूंक लागलो. ताणें म्हणलें, म्हजें रीण फारीक कर. पूण ताचो वांगडी पांयां पडून ताचे कडेन अशें मागूंक लागलो, तोकोस काडून मातसो राव, सगळें तुजें हांव फारीक करतां. तरी तो आयकोना जालो, पूण गेलो आनी आपलें रीण फारीक करीसर ताणें ताका बोणकोणींत घालो. हें घडलोलें पळोवन ताचे बरोबरचे चाकर भोव दुखोवले आनी वचून घडलोलें तितलें आपल्या दोनयांक कळीत केलें. तेन्ना दोनयान ताका आपोवन हाडून म्हणलें, खोट्या चाकरा, तुवें म्हजे कडेन मागलें देखून हांवें तुका सगळें रीण बोगशिलें. तर म्हाका तुजी दया दिसली तशीच तुका तुज्या बरोबरच्या चाकराची दिसूंक नाका आसली. आनी रागाबरी जावन सगळें रीण फारीक करी पर्यान दोनयान ताका कोसाबाच्या हातान घालो. तुमी जोण एकलो तुमच्या बाबा भयणीक काळजांतान बोगशिना जाशात जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकांय बोगशीचो ना. हें उलोवन सोंपयल्या उपरांत जेजू गल्ल्याक सोडून गेलो आनी जॉर्दाना पलतडी जुदेयाच्या प्रांतांत आयलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता.
मोगाळ बाबा भुणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानांक शेवटाक अशें मेळटा, तुमी जण एकलो तुमच्या बाबा भयणीक काळजांतान बक्षिना जाशात जाल्यार म्हजो सर्गीचो बाप तुमकां बक्षिचो ना. बक्षणे दिवन आनी घेवन जेजूचे गवाय जावया ह्या विशयाचेर आज आमी नियाळ करता. बाबा भयणीनो, हांवें अनुभवलेली एक घडणी तुमचे मुखार दवरता. एका कुटुंबांत सासूमाई, सून, तिचो घरकार, तिचो पूत, सासूमाईचो पूत जियेताली. आनी सदांच ताचे मदें सून आसली तिचे मदें आनीक सासूमाईचे किजिलां जातालीं आनी एकामेकाक निबोर उतरांनी खिणटालीं, उलयतालीं. अशें जिवीत चलतालें. आनी त्या सुमयार वर्सां वेतात तेन्ना ती पळयतात. ही सून आसा, तिका तिच्या कुसव्यांत भुरग्यां रचून येता, पूण भुरगें धरोना, मिसकॅरेज जाता. एक जाली, 2 जाल्यो, 3 जाल्यो. दुसरे वाटेन ही सासूमे आसली, तिचे पांये सुजून येताले, मोठे जाताले पांये, दोनूय पांये चलोवंक जायनासले. आनी एक दीस ताका भेटेक गेल्लो आसतना हांवें पळयलें आनी आयकल्लें हांवें ताचे मदें जायतीं किजिलां झगडीं जातात म्हूण. आनी ताचे लागीं विचारलें, तुमी उलयतात एकामेका लागीं? दोगांय एकामेकाच्यो केशी सांगूंक लागलीं, साडयो सांगूंक लागलीं. हांवें म्हणलें, एकामेकाक बोगसून जियात, देवाचें बरेंपण जायतें मेळटलें. थोड्या दिसांनी परत गेलो भेटेक आनी तेन्ना पळयलें हीं दोगांय उलयतात तीं. आनीक पळयलें म्हज्या दोळ्यांनी की ते सासूमाईचे पांये सुजताले ते बरे जाल्ले. आनी सून सांगूंक लागली की आपणाक परतून भुरग्यां जल्मचें आसा, खुशालकाय भोगली जिविताक. आनी तेन्ना हांवें सांगलें ताका, हेच भाशेन बक्षां दिवन घेवन जियात, देवाचीं बरेपणां जायतीं तुमकां भोगूंक, अनुभवूंक, पळयोवंक मेळटलीं. बाबा भयणीनो, ही म्हज्या दोळ्यांनी पळयल्ली घडणी. जायते फावटी हेंच जाता, रागान आमी रावता आनी एकामेकाक बोगसणें दिना, एकामेकाक बोगसूंक आमी फुडें नाव, फाटीं. आनी तेन्ना देवाचीं बरेपणां, देवाची कृपा आमी नाकारता. बाबा भयणीनो, आमी एकामेकाक बोगशिता तेन्ना आमी जेजू सारकीं जाता. आनी इतलेंच न्हय, देवाची कृपा आमचेर देंवता. देव आमची मागणी आयकता. आमी तर मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 6व्या स्वरांत 12वे वळीन गेल्या जाल्यार थंयसर अशें म्हणटा, मेवता, आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशेंच आमचीं पातकां बोगोस. आनी हेंच आमी म्हणटा, आमचे बाबा म्हणटाना, आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमचीं पातकां बोगोस. आनी हाचें शुभ वर्तमान सांगता, तुमी जण एकलो तुमच्या बाबा भयणीक काळजांतान बक्षिना जाशात जाल्यार तुमचो सर्गीचो बापूय तुमकां बक्षिचो ना. आनी हेंच तें कारण जावन आसलें पेद्रून विचारूंक जेजूक, म्हज्या बाबान म्हजेर चूक केल्यार कितले फावटी हांवें ताका बक्षिचो? 7 फावटी लेगून. आनी त्या सुमयार जेजू जबाब दिवन सांगता, 7 फावटी न्हय, 70 फावटी 7. मुणगे सोदांखाल तांबोन आसतना बोगसूंक तयार जा.
देवाच्या भोगसोण्यांक शीम आनी मेर ना आनी हाका लागून देवान आमकां बक्षिल्यांत आमी एकामेकाक बक्षूंक जाय. आपल्या पुता जेजू वरवीं म्हाका तुमकां बक्षिल्यांत आमी एकामेकाक बक्षूंक जाय. बाबा भणीनो, एक बरोवपी बरोवन अशें म्हणटा, फॉरगिवनस एनरिचीस द गिवर एंड द रिसिवर. बक्षण दितल्याकूय गूण मेळटा आनी बक्षण घेतल्याकूय गूण मेळटा आनी हाका लागून आमी एकामेकाक बक्षून जिवची गरज, बक्षणाची आत्यारां जावची गरज. आमचें कितें काय आमकां बक्षणाची गरज आसा? होय बाबा भणीनो, आमकां गरज आसा बक्षणाची. कित्याक आमी बक्षूंक जाय? कित्याक देवान आमकां बक्षिल्यांत आपल्या पुता जेजू वरवीं आनी तोच आमकां दिला. आनी असतो जेजू कुर्सार उमखळटना आपल्याचेर मरणाचें फरवण मारलां, आपल्याक दुखयला, तिपी उडयल्या, थापटां मारल्यांत, खाड पिसुडलां, सयत्यो मारल्यात, कुरीस घातला. ताका बक्षिता म्हणून बापा ताका बोगोस कितें करता तें नकळत. आमकां बक्षणाची गरज. कित्याक देवान जेजू वरवीं आमकां बक्षिल्यांत आनी जेजू खास म्हाका तुमकां बक्षिता. दुसरे सुवातेर बाबा भणीनो, जेन्ना बक्षिता तेन्ना बाबा भणीनो देव म्हजी मागणी आयकता. आनी हाका लागून मातेवाच्या शिव वर्तमानांत 5व्या बेस्वरांत 23 वळींत आमकां अशें मेळटा, तूंच स्तनार तुजी भेट समोरपूंक आयलाय तेन्ना तुज्या पेल्याक तुज्या आड कितें आसा म्हूण तुका उगडास येता जाल्यार तुंयच उंचतनार मुखार तुजी भेट सांड आनी पयलो तुज्या भावा कडेन संधान कर आनी उपरांत वच आनी तुजी भेट भेटय. बाबा भणीनो, कितलीं मिसां, कितले तेर्स, कितलीं नवेनां आमी केलीं आनी बक्षण दिवंक ना आनी घेवंक ना जाल्यार ताका कांय फायदो ना. आनी हाका लागून देव म्हजी मागणी आयकता, म्हाका बक्षिता जे मेरेन हांव म्हज्या भावाक वा भयणीक बक्षिता. आनी हाका लागून दुसरे सुवातेर म्हजी मागणी देवान आयकूंक, देवाची काकूत बक्षणें करपा म्हाका मेळूंक हांवें बक्षूंक तयार जावची गरज. तिसरे सुवातेर बाबा भणीनो, बक्षणांतल्यान आमच्या जिविताक शांती मेळटा. देवा थंय आनी पेल्या थंय इश्टागोतीन वाडूंक पावता. आमचे संबंद देवा थंय पेल्या थंय वाडटात आनी आमकां भलायकी मेळटा. नाजाल्यार पळयात बाबा भणीनो, आमी बक्षणे दिन आसतना जियेता तेन्ना आमच्या कुडीक, आमच्या जिवाक सवस्काय आसना. आमच्या जिवाक उचांबळां येता, राग येता, आमी डिस्टर्ब जाता. अदीक बरें आमी बक्षून जिवंक आनी आमची शांती सांबाळूंक. देवा थंय पेल्या थंय इश्टागोतीन संबंदान वाडूंक आनी भलायकी आपणावंक. पयले घडणेंत सांगला ते भाशेन जेन्ना सासूमाय आनी सून एकामेकाक बक्षितात तेन्ना सासूमायक पेकोवणी मेळटा, पांये सुजून मोठे जाताले ते बरे जातात. जेन्ना सून आपले सासूमाय बक्षिता तिच्या कुसव्यांत 1, 2, 3 मिसकॅरेज जाल्ल्यो 4थे फावटी भुरगे रचून येता, ते सांबाळून उत्ता. भलायकी वाडटा, भलायकी मेळटा. बाबा भणीनो, आमी तर बागेवन पावलून कॉलोस्करांक बरयले चिटींत 3ऱ्या बेस्वरांत 13व्या वळींत हाचे शेवटाक गेल्या जाल्यार अशीं उतरां मेळटात. सुमयान तुमकां बक्षिल्यांत तशेंच तुमी एकामेकाक बक्षात आनी शांतीन जियात. तुमचे भितरलो जण एकलो आपल्या बाबाक भयणीक काळजांतान बक्षिना जाल्यार म्हजो सर्गीचो बापूय तुमकां बक्षिचो ना
आमेन. उभी राहूया. भावार्थान बरोवन आमची मागणी बापा मुखार घालुया. दर मागणे उपरांत आमी म्हणटले हांव जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका सगली म्हणुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपले पोरचे थंय पयले बोगसण्याचे नमुने जावंक आनी पोरजेकूय बोगसणे दिवंक आनी घेवंक शिकोवंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमच्या सरकारान लोकांची सूद ना घेवन आनी पोरजेची बरी सेवा करूंक ह्या कोरोना व्हायरसाचे पिडे वेळार आदाराक पावंक बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमच्या दोर कुटुंबांत वांगड्या मदें बोगसणे दिसून येवंक आनी एकामेकाक सदांच बोगसूंक राजी आसूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमच्या PPC, ऑल्ट सर्वर्स, कॅथिकिस्ट्स, यूथ आनी असादारण मुणयाऱ्यांक आनी आमकां सगल्यांक राख आनी सांबाळ आनी सगल्या वायटांतली निवार म्हण बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. थोड्यो घडयो ओगेपण सांबाळुया आनी आमची खासगी मागणी जेजू मुखार घालुया. स्वर्गींच्या मोखाल बापा ही आमी केल्ली मागणी आयकून घे. आमकां एकामेकाक बोगसूंक शिकय आनी तुज्या बोगसण्याच्या हात्यारां जावन तुज्या पुताची गावाय जावंक आमकां आदार कर. कोरोना व्हायरस पिडेक लागून जायती आमची वांगडी पिडेंत आसात. तांकां इलाज दी, तांकां राख आनी सांबाळ आनी पेकोवणी फाबो कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन. माफी मागता शांती दिता देवा पेल्याक मोगान भिगून म्हजी बोगणी करूंक येता. माफी मागता शांती दिता देवा पेल्याक मोगान भिगून म्हजी बोगणी करूंक येता. Bałbójnicą radu nasaj I biduni na baktuka Angasuhu dujindana Pojni shanti kuruktumo Mafi magta shanti dita deva pelyak moga migu Mojivokni koruketa Mafi magta shanti dita deva pelyak moga migu Mojivokni koruketa मोशा बाबा भयणीनो हे आमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या गावाक सर्वेस्पर मानून घेव.
उबी रावया. देवा आमच्या मोगाल बापा, तुज्या एकल्याच पुताच्या वयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुगे बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या दारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचेय सवें आसूंक. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळयेन सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो खायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नितयांक वार मारेक आमी नमान करतना एका थाळ्यान आमी तुका वाकणटा, तुका वोंड दिता, तुजी किर्ती परगडटा. आपल्या अंकवारपणाचे वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश संवसाराक पांकवयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो स्वामी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दलबार तुजी तर महिमा वाकणटा. तांचे सांगाते आमचे थाळे एकठांय करून निरंतर आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान. कोण सर्गी तुका सय सय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सय. उंच सर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक बेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी मुडलें. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच पुरींच्या वोण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी मुडलें. तुमी समेस्त घेयात नातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणीक कोराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. उबी रावया. गावून बाबार्थाचो घोट परगटुया. सुम्याची तुझे मरण आमी समोर वयता. तुझे बरोवन जीवन
जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्शिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडेन रगत सेवतोल्या मासोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या पाप साहिबाक, फिलीप नेरे आमच्या बिस्म साहिबाक आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्शिवणपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामळ पळेवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिचे पोथी भाग्योन झुजे भाग्योन धर्म दुता सांज झुजे वाज आनी सोर खाडी तुका मान बोल्यांत ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासनांक आमेन. एकामेकाक बोगसून जिवंक हे भाशेन शांती वाडोवंक देवात एकामेकांत संबंद वाडोवंक आनी भलायकी जोडून घेवंक मागून सुम्याचे मागणे बराबर करुया. आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां थाळ्ळेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सरवणणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो वाशेन ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सची येतान रासवट चलयताय सासणाच्या सासनांक आमेन. सुमयाची शांती सोदंकाल तुमचे सवे आसूंक. तुमचे सव्य आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराची पातकां काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान तितले आमी सुभागी. सोमया, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली.
सुमी आमच्या काळजांनी सुम्याक आमी आमच्या काळजांनी घेवंक सोदता. हे वेळार ताका अर्घ दिवया, ताका दिन वाचुया. ह्या दिसा खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर, सगळ्या आमच्या जण्यां खातीर जेन्ना कास आमी ताका घेवंक शकना तेन्ना ओतवीक वाटेन घेवंक तयार जावया आनी बराबर म्हणुया. क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर, क्रिस्ताची कुडी मोशीन तारण कर, क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कर, नाडय म्हाका उदकान कडवळाच्या, पवित्र कोश्टानो म्हाका गोट करात. तूं बऱ्या जेजू चिचान म्हाका आय, तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय. वेगळो हांव सोडूंक कधीच दिवं नाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय. तुजे चडशी येवंक तूं म्हाका फरमाय. भोगता सांगाती तुका वाकांशा. आमेन. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणांत आमी वांटो घेतला आनी ताचे वरवीं आमच्या सरवणणारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां बोल्ल्याय. आंकवार मारीची देख घेवन आनी तिच्या सादारान त्या जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडलेल्या भुरग्यांचें मोगाचें जिवीत जावं म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूंक. तुमचे सोवें आसूं. सर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे बड उपकार. तेमी घालुया. आसुमता सायबिणींक मागणें. कुडयोतमें सय स्वर्गार उबारून वेलेले माये, आमचे फिरगोजेचे आस्कारिनी व्हड व्हड वस्तू देवान तुजे सव्यांक घडून हाडल्यो आनी दुतां दोलबारां वयर ताणेंच तुका स्वर्गीच्या वैभवाक उबारून वेली आनी स्वर्गा संवसाराची राणी तुका केली. मोगाचे माये, तुज्या एकल्याच पुताक आमचे सळवणे खातीर ओपून दिलो आनी आख्या मनशा कुळाक तारण मेळ्ळलें पळयोवन आवय कशी तुजें काळीज संतोसलें. मोगाळ माये, आमचे फिरगोजेचो सांबाळ कर. फिरगोजेन रावतल्यांक, परदेसांत वा थारवारां उरतल्यांक तूं राख आनी तूं पाव. अगेपणान आमची मागणी करूं ह्या वेळार. आमी मागलां तें आमच्या बऱ्याक पडटा जाल्यार आमकां तूं फावो कर. भोव पवित्र संस्कारांत रावतल्याचे माये, तूं सोमेस्तां चला शिरो तुजे कृपेन आनी आशिर्वादान आमकां बोर. बापाची खुशी करूंक आमकां शिकय माये आनी शेकी तुज्या वांगडाक सर्गीच्या सुखाक आमकां पावय. आमेन. फाल्यां आमी मागतेल्या लेजांव मारी बागयोन विसेंदे पॉल संस्थेचे वांगडी कापल्स फॉर क्रायस्ट
करिझमॅटीक प्रेयर ग्रुप ह्या आमच्या वांगड्या खातीर. आमच्या गांवची आस्कारीन तूं सगळ्यांक आमकां दोर सांबाळून बेसांव गार्गी दोरगोराब्या संकोश्टांतली सदांच निभार बेसांव गार्गी दोरगोराब्या संकोश्टांतली निभार Assunta saibiri, ami tuci oskot burgi, gotai digi pai amka, tuja diran sambar soda. Assunta saibiri, ami tuci oskot burgi, gotai digi pai amka, tuja diran